म्हजें नांव मागरेट डिसूजा. हांव अंजुना रावता. हांव केन्ना येता हांगासर. मी स्वता काल येयना. आतां तेणें म्हाका सांगून हांव रोखडीच येयली त्याच दिसा. मागीर हांव सगल्याक सोदूंक भोंवली. बांबोली गेली, म्हापसा पुलीस स्टेशन गेली, म्हापसा हॉस्पिटलान गेली, मेंटलान पासून वचोन येयली ना आमी. म्हटल्यार कांयच ना. मागीर पुलिसांचेर फॉलो अप केल्या उपरांत ते म्हणटा, "We are trying our best." म्हटल्यार कांयच खबर ना. आनी आनी तो जाणा आसलो, हांव शुक्राराची म्हाका ऑफ पडली म्हणटकच हांव येता म्हणून हांगासर. सगल्यांक सांगून जाल्यार म्हाजी भयण येतली शुक्रारा दीस, शुक्रारा दीस म्हणून. तेच्या उपरांत आनी कांयच ना. आनी तेचे कोणाशी न्ही दुस्मान काय बी तो ना. कितें म्हणून करपाचें हांव न्हू. म्हाजे भाव खंय आहा जाल्यार मातसो यो घरा कडेन, कोणेन तरी ताका सांगून हाडल्या पुरो म्हणून मागता. आनी कांय ना. म्हाका मागीर दिसता की तो आतां कोण हो कोणाच बरोबर वचपी न्हू तो. म्हाका तो हें कांयच दिसना. तो घरांतलो एक दीस पासून हो भायर सरोन खंय वचपी न्हू तो. आमगेर पासून 10 एक वर्सां तरी जालीं येवंक ना. यो रे म्हटल्यार तो म्हणटलो, "छे, तुमगेर कोण येतलो गो? तूं येता न्हू हांगासर पुरो." तो भायर तो सोरपीच न्हू, वाड्या भायर सोरोना तो. खाली कोणा बरोबर जॉगिंगाक वयता तितलेंच. हांव आतां तें बी हांव आतां आयकता, जॉगिंगाक वयता म्हणून. हांव ताका विचारतली 15 दीस पयलीं, "आरे, तूं कित्याक जॉगिंगाक वयताय रे?" म्हणून, "तुका कितें खंय वचोन जॉगिंगाक? घरानूच आसता तें ओके" म्हणून. "ना, ते बेश्टे टायमपासाक वयता गो" म्हणटालो. म्हणल्यार कांय ना तेजें हें. आतां आतां हांव नको 15 दीस पासून जाता खंय आहा पळय तो. पडल्या पुरो म्हणून मागता देवा कडेन, कोणाचे नदरेक बी आनी आमकां कोणें सांगल्या पुरो म्हणून. हो म्हणजे म्हाज्या भावाचो फोटो. कोणाक वळखीचो हो, कोणाक वखद हो दिसलो जाल्यार मातसो सांगा. आनी एड्रेस म्हजें हांगासर गिरी सोरवें वाडो. आनी mobile number 9765109234.